हॅलो गोंयकारा आनी आमगे फ्रेंड्स, आयज आमी हें गाये मासाचें बीफ म्हणटा गाये मास म्हळ्यार बीफ आमगेलें. सो गाये मासाचें आमी आयज शाकोती करुया. हे मास हांवें ऑलरेडी धुवन कातोलां. सो मोठमोठे अशें करून कातर, ओके, मोठमोठे दवर आनी कातर. आनी हांवें आतां मीठ लायलां. मातशें दवरल्या पुरो मीठ लावन एक सदांच ओस अशें करून दोत जाल्यार मॅरिनेट बी करता जाल्यार सदां एक 10-15 एक निमाण म्हणटा 20 मिनट पासून दवरपा जाय. तें लागूंक जाय त्या मसाल्याक वा मासाक वा ते वस्तूक. सो हांवें मीठ लावन आमचें दवरया. ओके, आतां हो सगळो मसालो आमकां भायर करीपत्ता आनी ही टॅमरीन ही सगळो मसालो आमी आतां रोस्ट करून आमकां ग्रायंड करून पडटलो. सो मसालो म्हळ्यार तांबडे सांगो आहा आमचे कडेन, खसखस आहा, ही स्टार सीड आहा आमचे कडेन, तिकी आहा, सिनेमन, पेपरकॉर्न आहा आमचे कडेन, मिरयां, क्लोव्ज आहाय, कालाफूर आहा, जिरी आहा, किमन सीड आनी कोरिएंडर, सांबार वो कोथमीर आनी तशें ही फेनल सीड आहा आमचे कडेन, बडीशॉप. आनी तेजे भायर आमचे कडेन हिंगा नाल्ल आहा, आली आहा, कोकोनट, जिंजर आनी लसूण, गार्लीक. हें हांव आतां सगळें आतां रोस्ट करून ग्रायंड करता. रोस्ट म्हणटा जाल्यार तव्याचेर तुगे ग्रिडल कितें आहा तेजेर तो अशें करून गरम टोस्ट कर. आनी आमकां तेल जाय आमकां खाली, आनी आमकां आनी हो पियावूय रोस्ट करपाचो, करीपत्ता घालपाची आनी ग्रायंड करता तेन्ना हाली आमसाण घाल तितून मिक्स करपाक. आनी आमकां ओटी पीठ जाय. आतां हो सगळो मसालो हांवें आतां टोस्ट ग्रिडलाचेर तव्याचेर हांवें गरम केला, रोस्ट केला. हांव आतां हो ग्रायंड करता. तशें तेल उडयलां चड न्हू, आनी हांव करीपत्ता घालता. ओके, आनी हांव आतां तेजेरूय मसालो घालता. मसालो मातशें बरो भाज दिया. सो बरो वास येता, कित्याक हो मसालो बरो तव्याचेर हांवें रोस्ट केल्लो, रोस्ट. सो आतां बरो रोस्ट केलो तसो बरो वास येता सारको. सो मातशें भाज दिया. हांव आतां तें ब्लेंडरांत उदक घालता. आतां फरगतयलो तेका आनी हांव आतां मास घालता. एका बटाटे जाय जाल्यार घाल, एक ऑप्शनल तें. बटाट आमी सदां कित्याक घालता, कित्याक तेची ओस हे मास हे कितें तुगे ती रेसिपी सुबेज जावपाक. तुका जाय जाल्यार बटाट घाल, नाल्यार काय नाका. ओके, मातशें हरकत येवं दिया. हांव आतां हें मीठ उडयतां. टेस्ट चोया आतां पुरो आनी मातशें जावं दिया. आतां काडया आनी आतां निमाण चोया, टेस्ट चोया. बरें जालें तें, बरी शाकोती. हांव आतां सोपरां काडा. आतां ही जाली आमगेली गाय मासाची शाकोती. आनी हांव समजता हे भशेन तुमी शाकोती करून हातली न्हू, चड आनी चड देव बरें करूं.